ओके, फाटले जे मालपेचे फिशरमॅन आहा तेंच्यांनी कंप्लेंट दिल्ली की भायल्या स्टेटींतले येवन आमच्या हितून येवन फिशींग करता म्हणून. तेजेर तुमी आतां फुडें कितें कितें एक्शन घेतली ती आमी पयली. आतां मेजर एक्शन फाल्यांच्यान कितें जातलें तुमचें? पळय, मालपेच्यो बोटी येता भायर येता, डायरेक्ट इनडायरेक्ट ते येतात भितर पर्सनली. आनी आमच्या ट्रेडिशनल फिशरमॅनाची सदांच कंप्लेंट आसा, ती येतात आनी ते बोटी बिटी तेंच्यो बऱ्या पैकी आसता. तेन्ना आमकांय ते गावना. हें सदांच जाल्या उपरांत 2 दीस पयलीं आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान मिटींग घेवन ते हांव डायरेक्टर आसलें आनी मिटींग घेवन तेंचे सगळें आयकून घेवन डायरेक्ट दिल्लें. DGPक कॉल करून सांगलें की हेजेर आमकां सकयल विचार करपाक जाय आनी सिरियसली बोटी आमकां एटॅच करपाकूच जाय. तेज्या प्रमाणे दिल्या उपरांत DGPन आमकां फोन केला. तेज्या बरोबर जे फिशरमॅन येयले तेंच्यांनी कमिटमेंट दिलें की तेंच्योय बोटी जाय जाल्यार आमी शेअर करता म्हणून. तेज्या प्रमाणे पुलीस दिले आनी आतां त्यो एसोसिएशन तेंचे आहा पळय तेंच्यांनी आपली बोट शेअर केली. ते बोटीर पुलीस वयतली विथ आर्म्स आनी तेज्या बरोबर आमची बोट आसा तिवूय वयतली. कायद्या प्रमाणे कोस्टल पुलीस हेंच्यांनी तांकां धरून आमचे कडेन दिवंक जाय. सो ते आतां फाल्यांच्यान नॉन स्टॉप 24 वरां हे रुटीन वर्क कशें सारकें रावतलें आनी बोटी जे पळय आमचे हद्दीन मालपेच्यो बोटी येवन नुस्तें मारता हे कायमचे बंद जाता पळय हेजेर आमी विचार केल्लो. CMन त्या प्रमाणे स्ट्रॉंग डायरेक्शन दिल्लें की हेंकां बंद जावपाकूच जाय गोंयचें एनी कॉस्ट आनी त्या प्रमाणे पुलिसेन DGPन बीन आमी स्ट्रॉंग घेतला आनी तेज्या प्रमाणे फाल्यांच्यान ही कारवाई चालू जाता. सो फाल्यांच्यान तुमी म्हटलें पुलीस बी तेंच्यान ते रेड हँड तांकां थंय आसा जाल्यार धरतले तुमी? हय, रेड म्हणजे एक्शन कितें आसतलें? कित्याक हेज्या पयलीं आमी पळयलें की ना एक्शन म्हणजे आर्म पुलीस ते धरून आमच्या डिपार्टमेंटा कडेन आमचे डिपार्टमेंट आमच्या जेटीर हाडटले. ते नुस्तें बिस्तें आहा ते सगळें पंचनामा करतले, तेंचेर FIR जातली आनी आमच्या कायद्या प्रमाणे तेजेर ती कोर्टाक केस वयतली. म्हणजे बोटी ज्यो गोंयांत येता म्हणजे कितें मालपें काणकोणा आनी हांगाच येता अशें ना. त्यो हांगा परत हांगा पासून वयता खंयचे शापोरा ते सायडीक सुद्दां हरमला ते सायडीक. म्हणजे तेंच्यो बोटी स्पिडीच्यो आसता कितें आसता कांय म्हणजे ते रातचे बितचे आसा कळना. एखाद्यो रातच्यो येता ते आमच्योच बोटी म्हणून येता तेन्ना उजवाडले कळटा की ह्यो बोटी भायर म्हणून. सो हें आतां 24 hours हे विजील आसतलें विज्युअल आसता सगळें विजिलन्स. सो आतां हो इश्यू जाला तूं मालपेचो हेजो. आतां तशेंच हांगा तिसवाडीन बी अशेंच तेंच्यांनी फिशरमॅनाची कंप्लेंट आसता भायल्यो बोटी येता आनी करता म्हणून. तेन्ना पेट्रोलिंग सेम तरेचें करतले? तिसवाडी म्हणजे ती एकूच येता आसतना भायर येतात ते मागीर भितर येता आनी परत भायरच वयता न्हू. सो अशें लक्ष आसलें? प्रश्न 5 fathom 5 fathom दर्यो जो आहा हो आमच्या रापणकाराचो. येता आसतना भायल्यानसून येता, भायल्यान भितर सरता परत भायर वयता. सो शापोरा आसूं किंवा काणकोण पर्यंत आसूं आमची बॉर्डर सारकी सेक्युअर्ड करपा खातीर म्हणजे तांकां कांयच प्रॉब्लेम ना, तेजी कंप्लेन येवंक जायना तशें काम करता. सर स्पीड बोटीचो अरेंजमेंट जालो? केलें न्हू ते दिता आनी आमची बोट दिता न्हू. स्पीड बोटांनी गरज ना. पुलीस आर्म पुलीस आसले कांय ना, कारण तेंच्या म्हणण्या प्रमाणे ते एग्रेसीव आसतात, मारामारी करपाक आसता, तेंचे कडेन विपन्स आहा काय ना ते कळना. म्हणून आमचो एनफोर्समेंट टीम आहा ते PI बी ते सेपरेट आहा. प्लस हे एडिशनल आनी डिप्लॉय केल्या CMच्या डायरेक्शनान आनी CMन सांगल्यार त्यो बोटी हाडून लावूंक जाय डॉक्याक एनी कॉस्ट. सो आनी तेज्या बरोबर स्टेक होल्डर आहा पळय ट्रेडिशनल तेंच्यांनी सांगला सपोर्ट करता. थँक्यू. आनी तेंची जे आपण ते एसोसिएशनाची बोट वयतली ना आनी ताका टोटल सेक्युरिटी आमची पुलिसेची आसता. थँक्यू.